गोंयच्या कानाकोपऱ्यांत तांचो संपर्क बाकी सगळे कार्यकर्त्यांक एक मोठ्या आदराचे स्थान अशें आशिल्लें आनी आज तांचो भंडे निमित्तान वतेनचे निमित्तान आमी सगळे दवरले आसा आनी ताचीच प्रेरणा घेवन आज गोंय फुडें वता. आज गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री काम करता आनी सतत म्हणजे जर आज तरी जर हयात ना जाले जाल्यार आमच्या सतत ते भितर हें आसा तांचीच प्रेरणा घेवन कार्यकर्ते आसात त्यो आज अनेक गोश्टी ज्यो करपाक शिकवत वता तांचे एक याद म्हणून ताणें दिल्ली आमकां एक स्फुर्ती ताकद जी आसा ती आमकां येता आनी आज हे देवळांत तांची प्रेरणा ताणें दिल्ली आनी गोंयांत जेन्ना योगदान आसलें ते गोंयचे जनते तांच्या स्मरणांत कायमस्वरूपी आसा आनी तेच ताजी लिगसी जी आमी हे फुडें व्हरत आसा. सर तुमी तुमचे एक्सपिरियन्स कशें आसले कित्याक एका टायमार जेन्ना तुमी स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्ले तेन्ना तुमी तेज्या पयले बीजेपी पार्टी प्रचार तेज्या बाराबर खूब काम केलें. म्हज्या लायफांतलो आसा हांव सदां सदी आसा अनेक गजाली देवळांक वचून देव मानप बाकी सगळें करतलें पूण म्हज्या आयुश्यांतलो एक प्रचंड मोठे सुद्दासनाशिल्लो कॅन्डिडेट आनी आज हांव निसर्गाचो कार्यकर्तो जर आज ह्या जाग्याचेर पावलां सुद्दां जाल्यार अनेक गजाली करता आसतना फाटल्यान कोण उबो आसा जाल्यार मनोर बरो अशें तरी प्रचंड ताकद सगळ्या आनी तीच ताकद घेवन हांव फुडें वचत आसा.